ज्या तू कितें कर आम तुका सांगना पूण आमचें नांव पेडे जावपा जायना आमचें गांवचें नांव पेडे जावपा जायना गांवचे शिव खंय वचपाक जायना तूं कोण आमचें गांवचें नांव पेडे करपी गांव खातीर तुवें कितें केलां गांवा खातीर तुवें कितें केलां तूं गांवचें नांव पेडे करपाक हो प्रेस म्हणून येयला प्रेस वाचू प्रेसाचें आमचें गांवचें नांव पेडे करपाक हांवें कितें प्रेसाचें आमचें गांवचें नांव पेडे करपाक हांव काय प्रसाद अधिकार कोण दिलो आमच्या गांवचें नांव पेडे करपाक प्रसाद अधिकार कोण दिला तुवें दिला तूं कित्याक नाका अशें आमच्या प्रसादच्या आठवलो सरपंच हांवें मॅडमीक पयली आयडी दाखयल्या मॅडम डायरेक्ट पंचायत डायरेक्टरान सांगलें रेकॉर्डिंग करपाक जाता म्हणून प्रेसाकूय जाता आनी नॉर्मली जाता म्हणून आता ग्रामसभा स्टार्ट जाचे पयलीं मॅडम तुमी हांगा डिजिटल मिडियाक वेलकम केल्लें सो तो एक डिजिटल मिडिया हांव मागता की तुमी ताका वेलकम करचें तुमी स्टार्टिंगूच उतर केल्लें डिजिटल मिडिया आपूण वेलकम करता म्हणून तो एक डिजिटल मिडिया सो हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता की डिजिटल मिडिया हें करचें पळय ग्रामसभा जी सुरळीत चलता पळय ती सुरळीत चलपाक दी थंडपणान ग्रामसभा आमची चलूं दी दर फावटी आर्ग्युमेंटान ग्रामसभा सोंपोवपाक नाका आमी हांगा बसल्यात तेन्ना डेव्हलपमेंट वर्क करपाक कळ्ळें तुका आमचे तुका हेज्याय फावट आमी पयलीं सांगिल्लें आमचें रेकॉर्डिंग पंचायतीचें जाता पंचायतीचो पेन ड्रायव्ह जो आसा तुमकां मेळटलो तो सगळ्या खातीर ओपन आसा तो तुमी रिटर्न मागात आमी पंचायतीचो हें दितात तुमकां पेन ड्रायव्ह डिजिटल मिडियाचें नांव आसा न्ही तुमी आतां वेलकम केलां पण तेणे पळय वेलकम केला तेन्ना तो नाशिल्लो एक जालें आनी दुसरें म्हटल्यार तेणे म्हाका रिटर्न कांयच दिवना पयलीं रिटर्न तो जर म्हणटा डायरेक्टरान सांगला जाल्यार डायरेक्टर आमचे कडेन लेटर काय ना कळ्ळें तुका डिजिटल मिडिया ना माझ्या कडेन काय लेटर येवना म्हणजे माझ्या टेन्युराक तरी काय ना माझ्या कडेन आतां मिडिया म्हणटा ती फोर्थ पिलर फिफ्थ पिलर पळय विशया भायर वचता म्हाजो क्वेश्चन आसा कार्डेटीचो तेणे घातलो तुमकां पॉयंट म्हणजे जे विशय आसा तेच आमी उलोवया कशें हांवें म्हटलें आतां आमच्या पंचायती कडेन 2 गार्बेज व्हेहिकल आसात सो आठवड्याक एकदां येता ती हांव कितें रिक्वेस्ट करता पंचायती कडेन किंवा सरपंचा कडेन की बाबा आमी गांवान आमच्या 2दा आपोवचे कित्याक म्हाका प्रत्येकदां फोन करपाक पडटा आनी म्हाका लास्ट आनी हेच्या पयलींचे ग्रामसभेक म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली म्हणजे हांवें रिक्वेस्ट केल्ली आमचे प्रायवेट काय येवपाचें ना आमी हांगा लोकल आसा म्हाका खंयच लायव्ह खंयचो व्हिडिओ घेवन लास्ट टायम तो अजुनूय लायव्ह वयता लास्ट टायम आमची झगडी जाली खंयच्या खंय आमी आमचो नकार पडले आमची प्रायवेट ना आनी पयलींच सांगला तेणे लेटर घेवन येवचें मागीर बसचें तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी पुलिसाची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाय जाल्यार आमकां म्हणटा जाय जाल्यार तेंचे कडेन घेया अशें आमची परिस्थिती करूनाका आमी आमचो ग्रामसभा ही लोकांची ग्रामसभा प्रायवेटली काय सोशल मिडिया लोकांक लोक अपोज घेऊन ओके फाइन नमस्कार प्रज्योत गांवकार जीपी न्यूजा खातीर हांव सध्या शिरोडा पंचायतीच्या भायर आसा आनी ग्रामसभा रिकॉर्ड करपा खातीर हांव हांगासर पावल्लो जाल्यार सरपंचा कडल्यान अशें कळ्ळें की ग्रामसभा रिकॉर्ड करची न्ही म्हणून आनी पंचायत डायरेक्टराक आमी हेजे पयलीं मेळ्ळे पंचायत डायरेक्टरांनी आमकां सांगलेलें की ग्रामसभा रिकॉर्ड करूं शकता म्हणून प्रेस जावं इंडिविज्युअल सुद्दां कोणी रिकॉर्ड करूं शकता म्हणून पूण हांगासर खंय तरी शिरोडा जी पंचायतीची सरपंच आसा आनी जी बॉडी आसा स्पेशली सरपंचान सांगला की ही ग्रामसभा रिकॉर्ड जावपाना म्हणून जर जे पर्यंत कॅमेरा बंद जायना ते पर्यंत
ग्रामसभा चालू करपाना म्हणून, जाल्यार खंय तरी हे शिरोड्या ग्रामसभेक जे कितें घडटा ते खंय तरी लिपोवपाचो प्रयत्न हो आनी ट्रान्सपरन्सी दवरपाची ना हांकां, आनी खंय तरी सरपंचाक दिसता की आपलें पद पंचायत डायरेक्टरा पेक्षा व्हडलें म्हणून खंय तरी दिसता सरपंचाक, आनी सरपंच ही ग्रामसभा रिकॉर्ड करपाक दिना, ट्रान्सपरन्सी लोकांक दवरिना. सो हेजेर पंचायत डायरेक्टरा कडेन मागता की हेजेर शिरोडा पंचायतीक हेजेर लेटर करचें की ग्रामसभा ही पब्लिका खातीर ओपन आसा, तशीच रिकॉर्डिंग करूं शकता. हें खंय तरी तांकां खबर ना आसतलें जाल्यार जाणून बुजून हें मुद्दम करता आसतले. आनी हेज्या पयलीं सुद्दां शिरोडा ग्रामसभेक झगडीं जाल्लीं आसात, जाल्यार खंय तरी लोकां मदीं हें कळपाक जाय की झगडी कित्या खातीर जाल्ली, कितें कारण जाल्लें. आयज थोड्यांनी म्हाका ब्लेम केलो की तूं वायट उलयता म्हणून, जाल्यार हांव हितून कांयच उलयल्लो नाशिल्लो. हांवें डायरेक्ट सरपंचाक आयडी दाखोवन हांवें रेकॉर्डिंग चालू केल्लें, तरी आसतना सरपंचान खंय तरी रेकॉर्डिंग करपाक दिलें ना. आनी सरकारा कडेन तशेंच पंचायत डायरेक्टरा कडेन मागता हेजेर कारवाई करची म्हणून. देव बरें करूं. प्रज्योत गांवकार, शिरोडेच्या.